हॅलो मगचनो कशे आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत। आदले फावटी हांवें देव रस्त्यार जावन आसा आनी ताणें पयल्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणलें आमी पळयलें। आज हांव देवान दुसऱ्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणून पळोवया। पवित्र बायबलांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत अध्याय 1 वचन 7 आनी 8 वचना पर्यंत वाचता अशें आसा। उपरांत देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करूंक उदका मदीं एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें। देवान अंतराळ केलें आनी अंतराळा सकयलें उदक अंतराळा वयल्या उदकांत विंगड केलें। देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें। सांज जाली, सकाळ आयली, दुसरो दीस उदेलो। हांगा आमी अंतराळ म्हणलो शब्द पळयता। देवान उदकाच्या राशी मदें तावन एक व्हडलें अंतराळ केलें। असो अर्थ भुंयच्या सकयली उदक आसलें आनी भुंयच्या वयरी उदक आसलें। अशें देवान भुंयच्या सकयल्याच्या उदकाक विंगड केलें, तशें भुंयच्या वयराच्या उदकाक विंगड केलें। तशेंच जालें। देवान वयर आसल्या अंतराळाक आकाश म्हूण आपयलें, सकयल्याच्या जाग्याक भुंय म्हूण आपयलें। अशें देवान भुंय आनी आकाश उदकांत विंगड केलें। अशें दुसरो दीस उदेलो। हें कसलें विचित्र न्ही की सरस्वत देव कितलो वर्तो जावन आसा म्हूण आमी पळयता। तुमी हे चॅनल लायक करा, हेरांक शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा। तिसऱ्या दिसा देवान कितें सकट रचलें म्हूण फुडल्या विडियोंत हांव सांगता।